यज्ञिका येवकार दिवंक सगलीं बी रावया. गायन घेतलें हांव A13 पेज नंबर 6. Eklu zamzu sumi iku zamzu bawa iku zamzu bautis eklu zamzu diba divam ka apoita ya apon yang sopta tusle yam chenjivi zaundini roturi dikunami gaita eklot zamtu sumi ikut zamtu bawa ikut zamtu bautis eklot zamtu diuba. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्विस पोर तुमचे सोबे असू तुमचे सोबे आसू. मोगाळ बाबा बिनानो देव जिविताचो दोनी आनी आमच्या जिवितान सगळें जें येता तें देवातान येता आनी जेन्ना आमी देवाक चिटकून लागीं रावता देव आमकां लागीं रावता. जितलीं आमी देवातान पयस वेता आमी देवा सोशिल्लीं पयस वेता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू सांगता हांव दाखवेल तुमी फाटें. दाखवेलीक रावून रावल्या शिवाय तुमच्यांनी आपशीं फळां दिवंक जायना. गुडे आमी ह्या मंदिरान ना जायत पूण एक एकलो आप आपल्या घरांतान ही मिसाची भेट पळयतना जेजूक एके भाशेन चिटकून रावूंक गुडी मिसाची भेट आमच्या घरांतान रावूंक आमकां एक उपाय. जेजूक चिटकून रावया म्हणगे ताच्या उतरा प्रमाणे चलुया आनी ताच्या उतरा प्रमाणे चलून आमचें जिवीत बऱ्या गुणांनी भरूंक हे मिसाचे भेटेन देवाची कृपा मागतना मोगाळ बाबा बिनानो जावं दी मिसाची भेट आमकां एक उपाय. आमच्या जिवितांत जेजूक चिटकून रावूंक वायटोबें तें कातरून उडोवन भायर उडोवंक आनी संवसारान वाडटेली पिडा बेगीनूच ते जेजूचे कृपेन पयस करूंक आनी सगळीं जीं कश्टवता ते पिडेक लागून वळवळटात सायबा तांकांय तुजी फावो ती भलायकी दी आनी आमकांय विघ्नांतली निवार म्हूण थोडी घडयो गीस रावया. आनी पिडा बेता तुवें वाडत गेल्ली आसा सायबा तुजे कृपेन ती शार्ती पावय म्हूण मागुया. मिसाची भेट देव आपल्या उतरांतल्यान येता कुडींतल्यान येता आनी मिसाची भेट आमकां फायद्याची जावं. जिवितान आमी जायते फावटी चुकता. जेजूक चिटकून रावचे सुवातेर ह्या आधुनीक काळार जायते वस्तूंक आमी चिटकून रावल्या. रागाक दुस्मानकायेक संवसारी वस्तूक चिटकून रावलेल्या पातकांचें बोगसणें मागुया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता
मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयोन सदां सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पोरबेदार देव आमची सगल्यांची काकूत करूं. देव बाप आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumya kakuduko, sumya kakluduko, Krista kakuduko, Krista kakuduko, sumya kakuduko, sumya kakuduko. आयचो वेळ आयची घडये पर्यंत देवान आमकां राखली. फावो ती देणी गरज ती कुशालकाय दिल्ल्या पासत ताची वाखणणी करून म्हणुया. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर पोरबेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुत्रा, सोम्या देवा, देवाचे शेळी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. इमिसाची भेट. पॅरीस पेरेरा ही आमची भयण, तिचो जल्माचो दीस. देवान तिचेर तिच्या जिविताचेर आपलो आशिर्वाद घालून कुडी आत्म्याचे भलायकेन भरूंक तिचे पासत आनी आमकांय जण एकल्याक देवान राखूंक आनी हे पिडेंतली सगल्यांक निवारूंक जेजूची कृपा मागुया. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचेर विस्वास दवरून एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां सगल्यांक फरमायताय. एकूच खरे जिविताचो नेम आमचे जिणेन सांबाळूंक आनी हे भाशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जिवंक बरी दाखवेलीक चिटकून रावूंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमकां सगल्यांक फावो कर. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनेच्या ससनाक. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. सावलू जेरुसाल्यांत पावलो तेदना शिसांच्या सोम्याक एकठांय जावंक प्रयत्न करतालो, पूण ती सोगलीं ताका भियेतालीं. तो खरेपणी एक शीस म्हूण सोत मानूंक तीं फाटीं सरतालीं. ताका घेवन बार्नाबास धर्मदुताशी गेलो आनी वाटेर आसतना सोमी ताका कसो दिश्टी पडलो आनी उलयलो आनी कितल्या काळजीदारपणान दमास्कांत जेजूच्या नांवान ताणें शिववर्तमान परगोटलें हें सगलें ताणें तांकां सांगलें. तेन्ना सावलू तांचे बरोबर जेरुसाल्यांत भोवंक लागलो आनी हुरबीन जेजूच्या नांवान प्रवचन करूंक ताणें सुरू केलें. पूण ग्रीक भास उलोवपी जुदेवां कडेन उलोवन आनी तांचे लागीं हुजत करतोच
तांणी ताका जिवेशी मारूंक चिंतले. हें आयकून भावांनी ताका शेजाऱ्याक व्हेलो आनी हांगा थावन ताका परत तार्सुसाक धाडून दिलो. आख्या जुदेयांत, गालिलियांत आनी सामारियांत पवित्र सभा संवस्थायेन जियेताली आनी सोम्याची भोक्ती करून आनी पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन बरोवन ती वाडत वेताली. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आयकले देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी. व्हडले सोबेंत सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले हांव. सगळीं म्हणुया. व्हडले सोबेंत सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले हांव. ताची भोक्ती करतल्यांक मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. गोरिबांक दादोशी जायसोर खावंक जेवंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोदता तीं ताका वाखाणटलीं. तांची काळजां शांतीन जीव सोदांकाल. जबाब. व्हडले सोबेंत सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले हांव. सगळीं प्रितूम शेकांशेक सर्वेस्पराचो उगडास करून ताचेशी परतून येतलीं. सगळीं राष्ट्रां मेळून ताका पांयां पडटलीं. ताका पांयां पडटले संवसारांतले सगळे व्हड व्हड मनीस. मातयेक पावतलीं ती सोमेस्त ताचे मुखार मान बागयतलीं. जबाब. व्हडले सोबेंत सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले हांव. आनी म्हजो आत्मो ताचे खातीर जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बाळां ताची चाकरी करतलीं. फुडल्या पिणकांक सर्वेस्पराची खबर परगडटली. अजून जल्माक येवंक नासलेले परचेक ताचें बरेंपण अशीं गाजयतलीं. हें सगळें केलां सर्वेस्परान. जबाब. व्हडले सोबेंत सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले हांव. बागिवून चुवामाचे पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या सुपुल्या भुरग्यानो, खरो मोग म्हणल्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय, बगर कोरण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आमचें अंतस्कोण आपणाकूच गुन्यांवकार दिसल्यार लेगून हे एकेच कुणे वरवीं आमी स्वता पोरमोणें चलता म्हूण आमकां गमून येतलें आनी आमची काळजां ताचे मुखार आमी शांत करतले हांव. कित्याक देव आमच्या अंतस्करणा परस व्हड आनी सगळें ताका थावें. प्रितीच्या भुरग्यानो, आमचें अंतस्कोण आमी गुन्यांवकार म्हूण दाखयनाय जायत जाल्यार देवा मुखार आमकां पूर्ण विस्वास आसा. कितेंय आमी देवा लागीं मागल्यार जाल्यार तें आमकां ताचे कडचें मेळटाच. कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटाव आनी ताका मानता तें आमी करताव. ही तर ताची आज्ञा. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमी भावार दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या त्या प्रमाणें एकामेकाचो आमी मोग करचो. आनी जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता. तो आमचे सोवें जियेता म्हूण ही कुणां आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला. देवाचें उतर हें, चे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. सर्वेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा, म्हजे सोवें रावात आनी हांवूय तुमचे सोवें रावतां. जो म्हजे सोवें रिगून रावता
तो सुबां फळां दिता सर्वेस्पराक जुय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोबे आसूं. जुबाबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, हांव खोरी दाखवेल, म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजे सोबे फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता. फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें ओदीक फळां दिवचे खातीर तो भेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां, त्या उतरां वरवीं तुमी नितळ जाल्यात. म्हजे सोबे रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रावतां. फांटो दाक वेलीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशींच फळां दिवंक जायना. तशेंच तुमी म्हज्या मोगान रावल्या शिवाय तुमच्यांनी फळां दिवंक जायना. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जो म्हजे सोबे रिगून रावता आनी जाचे सोबे हांव रावतां तो सुबां फळां दिता. कित्याक म्हजे विरे तुमच्यांनी कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजे सोबे रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात, उज्यांत उडयतात आनी मागीर ते लासतात. तुमी म्हजे सोबे रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचे सोबे रावत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी हें तुमकां घडटलें. तुमी सुबां फळां दिवचीं आनी म्हजे शीस जावचे. ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबा बिनानो, सगळीं आमी एक एकलो आपले सुवातीर रावन हे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवन जेजू सोबें रिगून आसूं. मंदीर घडये तुमच्या घरांतल्यान पयस आसत, पूण ह्या मंदिरांतल्यान जेजू सोबें आमी चिटकून एकठांय रावल्या. आनी हेच करूंक एक एकलो तुमी आपल्या घरान आसात. भोगतीन हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना आयज जेजू दाक वालेची खबर करता, दाको ग्रेप्स. आनी हे दाक वालीक मनशान कशें चिटकून रावचें आनी बरीं फळां दिवचें अशें म्हणटना तुमकां दाखयता. ह्यो जावन आसात दाक वाली जीं फळां. आनी सगळीं दाखो भावबडेनो एकठांय आसात. एकठांय जियेतात आनी एकठांय आसात. तरूय दुसऱ्यो दाखो आसात, वेगळ्यो आसात. त्यो दाखवालीक ना, त्यो कुशीक आसात. आनी आयच्या वाचपान जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल, म्हाका चिटकून रावात. ह्या दाका भाशेन कुशीन सरो नाकात. मोगाच्या भावबडेनो, बाजारान वच. खंयचे दाखवांक चड मोल आसा तें तुमी जाणात. पडलेलीं सुटलेलीं तांक ती दाखो आमकां सोंपेपणीन 50 रुपयांक 40 मेळटात. पूण ह्यो दाखो 100 मायज. कित्याक? त्यो पळोवंक बऱ्यो दिसतात, एकवटान आसात आनी सांगातान आसात. आनी ह्यो आमकां सगल्यांक आवडटात
आनी हांव म्हणटलो बावडेनो आमचें सगल्यांचें जिवीत एक भाशेन म्हणजे हे दाखवालीक चिटकून रावल्ल्या भाशेन ना तर हांव सुटलेल्या ह्या दाकां भाशेन. आनी हाकाच लागून आयज जेजू म्हणटा म्हाका चिटकून रावल्या बगर तुमच्यांनी बरीं फळां दिवंक जायनात. बाबडेनो हे ही दाखेची सोबिताय जेन्ना चिटकून रावतात एकामेकाक रावतात तेन्ना. आनी हांव म्हणटलो ही वाल जी आसा आमी हातांक धरल्या तो जेजू आनी जी सगल्यो दाखो आसात ती आमी एक एकली ताका चिटकून रावची गरज आनी न्हय ह्या दाकां भाशेन कुशीक सोल्लेली आनी वायट दुसरे सुवातेर पावलेली. आनी हाकाच लागून जेजू म्हणटा जी कोण म्हाका चिटकून रावतात तांचे सोबे हांव रावतां. बावडो जेजूक म्हज्यान कसो ह्या आधुनीक काळांत चिटकून रावंक जाता काय. आयज ह्या पिडयेच्या काळान हे पिड्या आयज मनशाक कितलें हें करता ते काळांत आमच्यांनी जेजू कशें रावंक चिटकून रावंक जाता काय. बाबा बिड्यानो मोगाचे संबोन एकामेका सोबे बांदून हाडुया. जश्यो दाखो एकवटान आसात आमचे फामिलीचो एकवट ह्या आधुनीक काळार मजबूत करुया, चिटकून रावया. तेर्साच्या मागण्या वरवीं बाबडेन आमच्या घरान एकवटान रावंक शिकुया. आयज आमच्या घरान हे पिडेक लागून आमी सगळीं भियोन एक एकलो आमच्या घरान आसा. आमी कितें घेवन आसा काय. पवित्र पुस्तक घेवन आमी जियेता. पवित्र पुस्तक वाचून जियेता. तेर्साचे मागणी घेवन सायबा आमचे वेली पिडा पयस कर म्हूण देवा लागीं मागता काय. ह्या आधुनीक काळार ज्यो वस्तू आमचे लागीं आसात त्यो वस्तूंचे गुलाम जावन हे वस्तूंक आमी चिटकून आसा काय. बाबडेनो देव पिडा पयस करिना अशें न्हय. आमी आमच्या जिवितांत जेन्ना देवाक सहकार आदार दिता ही पिडा पयस जाता. तर आयच्या दिसाक आयज जेजू आमकां सगल्यांक एक एकल्याक उगडास करून म्हणटा हे दाखवाली भाशेन म्हाका चिटकून रावात. पिडा आयल्या निराशीपण आयला बेजार जायनाका. जीव सोडून दिवं नाका. कुशीन सोडून वचूं नाका. बाबडेनो आयचें दुसरें वाचप आमकां बरे भाशेन सांगता खरो मोग म्हणजे उतरान आनी जिबेनूच न्हय. खरो मोग म्हणजे आमच्या कोरण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आयज पिडेक लागून बाबडे आख्खो संवसार हाल्ला. आमचो सांवड्डेचो गांव गोंय हाल्ला. आख्खे भारत हाल्ला. आयच्या दिसाक आमच्या भारतान 4 लाख दुयेंस ह्यो पिडा जाल्ली आसा. 4 लाख म्हणूंक सोंपें. बाबा बिन्यानो ह्यो असली पिडा आमच्या दोळ्या मुखार आसतना आयज देव आमकां जण एकल्याक सांगता मागण्यांतल्यान म्हाका चिटकून राव. ह्या आधुनीक वस्तू वरवीं मोबायल फोना वरवीं लॅपटॉपा वरवीं जावं टीव्ही वरवीं चिटकूंक राव नाका. म्हाका चिटकून रावंक शिंग म्हणजे म्हजेर पातयेवन जियोंक शिंग. बावडेनो आयच्या दिसा हो एक ल्हान संदेश घेवया. जश्यो ह्यो दाखवाल्यो एकामेकाक चिटकून आसतात तिका चड मोल आसता. पूण त्यो ल्हान दाखो कुशीक कुशीक आसतात ताका मोल आसना. म्हणजे जेन्ना हांव जेजूक चिटकून आसता म्हाका मोल आसा. म्हाका म्हारग पयशांनी कोणाच्यान व्हरूं येता. पूण जेन्ना हांव ह्या ल्हान ल्हान दाखा भाशेन कुशीन सोदता कोणाक नाका. जेजूक पर्यंत नाका. कित्याक आमी हे आमचे कुशीन सोरता तेन्ना. आनी सोंपोवच्या आदीं बावडेनो जोनास प्रवाद्याचें पुस्तक आमकां अशें सांगता आयकात. देवान जोनास प्रवाद्याक निनेवेच्या शारांत धाडलो आनी निनेवेच्या लोकांक तांचें जिवीत वायटो बी आसलें. आनी जोनास त्या शारांत वचून अशें म्हणटा 40 दीस उरल्यात. कितले आमचे उरल्यात ते आमी कोण नकळो. आनी 40 दिसां मदें जरी तर तुमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेनात हांव तुमचें निसणटण करतलो. जोनास प्रवाद्या वरवीं देव उलयल्लो. जोनास वेता निनेवेच्या लोकांक सांगता बाबा देवान सांगलां 40 दीस उरल्यात
तुम्ही देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाक जाय त्या प्रमाणे जियेनात तुमचो भस्म जातलो. आनी वाचप कितें म्हणटा जाणा, लोक इतले जतनायेन आपले वायटोबें जिवीत सोडून दिता तें देवान पळयलें. जी खास आपूण तांचेर धाडटलो आसलो ती खास देवान पयस केली. बाबा विनयनो, हें तें जरी तर हांव आनी तूं आमचें पातकी जिवीत तर सोडिना, ही खास आमचेरूय येवं येता. पूण आमचें जिवीत जर तर आमी देवाक मानता ते भाशेन तर आमी सारलें आमचे बिली खास पयस सरूंकूय येता. भियेनाका. आमी एक दीस तरी देवा सुरशी वचूंकूच जाय. बऱ्या कोरण्यांनी जियोंक शिकुया. निनेवेच्या लोकांन आपलें जिवीत बदललें. बाबडे न्हू, ल्हानशा देवाच्या उतरांतल्यान हांवें खंय ना खंय बदलपाची गरज आसा, बदलुया. आनी हाकाच लागून सुरवातेक म्हणटालो व्हडलो एकवट फामिली मदीं मोगाचो एकवट ना. तुमी कुशीक सरल्यान हे दाखवाली भाशेन लागीं सरात. शेजाऱ्यां सोबत तुमी पयस सरल्यान लागीं सरात. एक पिडयेक बाबडे न्हू, खंयचो मनीस कोणाक गरजेचो पावतलो, कितें जातलो कोण नकळो. आमी एकामेकाक चिटकून रावया, एकामेकाच्या गरजेक पावया, आदाराक पावया. आनी पिडयेक लागून जायतीं जाणां एकसूरपणान पडल्यात. कोण हाडून दितलो करतलो कोण ना. हो तो एकवट जेजू भाशेन चिटकून रावया. बावडे न्हू, बऱ्यो कोन्यो करूंक वावरया. निनेवेच्या लोकान आपले वायटोबें जिवीत सोडलें. देवान पळयलें, तांचेर खास धाडटलो आसलो ती खास पयस केली. बावडे न्हू, आमच्याय जिवितान बरें तें मागुया. आनी संवसारान आसली पिडा जेजू तुजे पदवेन पयस कर. आनी आमी दिसा दिसपट्टी सदांच हे दाख वाली भाशेन तुका चिटकून रावूं, न्हय वेगळी रावूं. आमकां तुजी कृपा दी म्हूण देवाचो आदार एमिसाचे भेटेंतल्यान आमकां मागुया. उबी रावया. आमच्या हात जोडुया सायबा. तुका सदांच चिटकून रावूं. दाखवाली भाशेन बरीं तीं फळां तुजे सोबें तोगूं. आमचो बाबार तीर करून म्हणया. सत मानता देवाक, सर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीव सांबावलो, आंकवार मारिताय जल्मलो, पोस पिलाताकाल ताणें गोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जुळलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें तां जिव्या मेल्ल्यांची मोणसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, ससण्याचें जिवीत. आमेन. सगल्या बाबार्थान जेजूक चिटकून रावंक आमकां आदार दी म्हूण आमची मागणी हे वेळार बापाक सांगुया. आमच्या बाब साहेबान, बिस्पांनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याचे प्रेरणाक उक्तें मौन दवरून आनी अडचण्या मदें आपल्या कोण्यांनी आनी शिकवणेन भावार्थ्यांक जेजूचे गोवाय जावन सारको मार्ग दाखयल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमी पवित्र स्नान घेतलोल्यांनी जेजूक गोवायकी दिवंक आमची जबाबदारी वळखून पवित्र आत्म्याच्या बळान सदांच हुरबेवंत आसूं आनी समाजीक तशेंच मानसीक निती खातीर झुजूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी अदीक करून पवित्र स्नान घेतलोल्या भावा भयणांनी कसल्यो येवजण्यो फुडें काडटात तेन्ना जेजूची शिकवण मनान दवरूंक त्यो काडूंक आनी परजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. कोविड-19 पिडेक लागून
जायतीं जाणां हॉस्पिटलांनी इलाज दिवंक तशेंच वॅक्सीन तयार करूंक जायतीं वावुरल्यान तांचे देवाचो आशिर्वाद मागतना तांकां आपल्या वावराची कुशलकाय मेळूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. सर्गीच्या मोगाळ बापा, जेजू दाखवेल आमी ताचे फांटे बऱ्यो दाखवालीच्यो दाखो जावं. तुका मानता तसले आमचे जिविताचे जिवीत जावं आनी कुटुंबान समाजान वाड्यान एकवेस दाखवालीन रावू चिटकून रावतलीं आनी एकामेकाक मानान लेखतलीं कशीं भुरगीं जावं आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमीन. बिटोनीच्या वेळार गायन घेवया C30 पेज नंबर 41. बाबा बिनेनो, तुमचें म्हजें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा, जेजू करी दाखवेल आनी आमी तिचे फांटे हे आमचे मदें ताणी उपजयलो जिविताचो एकवट पवित्र बलिदाना वरवीं वाडय. हे परी आमची खालती भेटवणी तुका मानू आनी आमच्या दर दिसाच्यो चालत्यो साद्यो कोरण्यो लेगून तुजे मुखार भोव फळादीक जावं. मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमीन. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. देवा आमच्या बापा, जायत्यो बऱ्यो अजापाच्यो वस्तू तुवें आमकां करून दिल्यात. तुजे आमी उपकार मानता. हे सोबी सुंदर संवसारा पासत सूख संतोश दिताय त्या पासत तुका आमी आर्गां दिता. दिसाच्या उजवाडा बरें तें करूंक आमची मोत उजवाडायताय त्या तुज्या पवित्र उतरा पासत दाखवालीक चिटकून रावंक तूं आमकां फावो करताय. देखून दिन वाचता. देखून देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. पवित्र आत्म्याक धाडी आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशेन कोश मरण सोसूंक विचार आदी उंडा घेतलो. दिन वासून तो म्हणलो आपल्या शिसांक दिलो जेजून म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो आपल्या शिसांक दिली जेजून म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नवे सासणी कोराराचे रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत सोमेस मनशां पासत वारवतलें म्हज्या उगडासाक हें तुमी करात बाबाड ताचो गुट परगो तुया सुमये जेजू आमी उडो खाताव आनी एकाशीतलें पियेताव तितलेच फावटी तुवें बाबान येसोर आमी तुजें मरण परगोडटाव बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जनपणाचो भुरग्यां आमी तुजी भक्तीपणीन उगडास करता हो जिविताचो उंडो आनी सोडबणीची कास तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक सेवा करूंक फावो केला आमी सगळीं तुका दिन वाचता जेजूची कूड रगत शेवटेल्यांक पवित्र आत्म्या उर्मी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाप फिलीप नेरी आमचो गवळी सगळे यादनिकांक मोगान वाडय पुनर्जनपणाचो बरोबसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची ही आमची घरची कोवीड पिडेक लागून हेर पिडेक लागून सोंपून गेल्यान तांची दया कर आमा सोमेस्तांची ह्या मिसाच्या बलिदानान आपल्या घरान पळयतल्यांची तांच्या कुटुंबाची दया कर आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवन धर्मदोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान वांटो दी सांगाता तुजी मोहिमा गावंक फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका ससनेच्या ससनाक आमेन बाबा बिनानो जेजूक चिटकून रावप म्हणून गे फामिलीचो एक वोट वाडो असले एकवटान जेन्ना हांव जियेता कोणाकूय बरें करूंक हांव फुडें सरतां सायबा जेजू तुका मानता तसले दाख वाळीक आमी चिटकून रावूं सगळीं जेजून शिकल मागणें म्हणुया आमच्या बापा आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार चोर वायटांतली सर्वेस्पर आमकां निवार जिवितान घरान सबसकाय सुर्गीचे सुखाक आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बरवशान उतरेकता उदार काकृतीन पातकांतली सुटय आनी सोर बाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससनांक सोम्या तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता पातकांचेर न्हय पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल कशे परमणे शांती दी एकवटान सांबाळची येताय राजवड चलयताय ससनेच्या ससनाक आमेन सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगान एकामेकाक शांती द्या देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी आपल्याक चिटकून रावूं बऱ्यो त्यो कोन्यो करूं आनी एक दीस सुर्गीचो वैभव भोगूं असल्या बाबार्थान जेजूक घेतली आमी सुभागी सोम्या तुवें आमचे भितरची म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जिविताक सांबाळ जिसूनाक वेळ आमी फाटे ताच्या जिवन आमी जिवी जिसूनाक वेळ
सोवे फुको तुझे जीवी तुमचे सुप पुडी सुफोर जातले उंड्याच्या रुपान जेजूक आमच्या काळजान घेवंक जायना भक्तीपणान हे मागण्यान वांटो घेवया बो पवित्र संस्कार तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां जेजू आतां तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकटवता तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता हे जेवणा वरवीं जेजू आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडत वचूं मागण्याच्या बोळांत ताका आमी चिटकून रावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन मोगाळ बाबडेनो हे मिसाची भेटीन वांटो घेतल्यांक तुमकां थोड्यो कळोवण्यो भक्तीन आमचें जिवीत जिवंक ही आसलेली पिडा सायबा तुजे बेगीनूच पयस कर म्हूण घडटा ते भाशेन हे वेळ ह्या दिसांनी मागण्याक वेळ दिवंक वावरुया मोबायल फोन गरजेचो पूण ह्या फोनाचो गरज तो उपयोग करुया आनी घडटा जाल्यार प्रवचनान सांगला ते भाशेन पवित्र पुस्तक वाचुया देवाची धर्मीक TV चॅनलां पळोवन आमचे जिवितान अदीक गोठाय घेवंक आमी वावरुया गरजे भायर घरांतले भायर सरपाच्यो संवयो पयस करुया आनी पिडेक आमच्याच आदारान एके भाशेन आमी पयस करूंक वावरुया ही पिडा वाडत वेता दिसपट्टी वाडटा घडटा जाल्यार हे वॅक्सीन घेवंक वावरात तुमच्या फामिलीच्या दोतोरा लागीं भासाभास करून हें वॅक्सीन घेतल्यार अदीक बरें गरजेचें आनी फुडल्या जिवितांतूय तें फायद्याचें जावं येता घडटा ते भाशेन ज्या घरांनी पिडा जाल्यार तांकां भायराय नाकात जावं फोन करून विचारून कितें हाडून दिसता दिवचें दिसता बाबडेनो तांकां आदार दिवया जाणा जावया आयज ताका फाल्यां म्हाका असल्या बाबर्थान सगल्यांक हे पिडेंतली सायबा बेगीनूच निवार म्हूण आमी देवा लागीं मागुया सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर तुमच्या घराब्याचेर आनी किरीतपणीन वैजांचेर नर्सींचेर आनी सगळीं हे पिडे पासत वावुरतात पयस करूंक तांचेर आनी पिडेस्तांचेर आनी आमा सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन घेवया K8 पेज नंबर 142 जीवितान काळीज आमचे उद्रेकता निरंतर बागेची मोर्नांतले उपसून येता जोगान आमी परदेशी आमचे गोर तोर आमचो गांव आमचे